संजील कुडचडकार अपहरण प्रकरणात आणीक एक महत्वाची अपडेट मुखार आयल्या। या प्रकरणातली दुबावीत लुईसा मारिया फर्नांडीस कुडचडकार हिका हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज मेळ्ळ्या उपरांत न्यायालयांत हजर केली। न्यायालयान फुडले तपासणी खातीर तिका 7 दिसांची पुलस बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या। शुक्राराक हो मडगांव हांगच्यान संजील कुडचडकर हाका 3 जाणांनी एबडक्ट केल्लो। ताका फोर्सफुली एक गाडयेन घालून गेल्लो आनी ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी ताका सुरक्षीत सोडून हाडलो कारवारच्यान। आनी ह्या प्रकरणा भितर ताजी बायल पुलीस म्हणचे भशेन ती एक्स बायल तिका काल पयर अटक केल्ली। ताजे नंतर ताजे पयलीं 2 जाणांक अटक केल्ली आनी ही बायल जी आसा तिणें कंप्लेन केली। जेन्ना अटक जाली तेन्ना कंप्लेन केली की आपल्याक बरें दिसना आनी ताजे नंतर तिका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ली। सो आयज तिका हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिल्लो आसा आनी तिका पुलिसांनी जेएमएफसी मुखार प्रोड्यूस केली आनी जेएमएफसीन तिका 7 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा। हें सगळें प्रकरण जर पयलें जाल्यार हें प्रॉपर्टींतल्या वादांतल्यान जालां सद्या पर्यंत कळटा। पूण पुलीस अजून हाचेर प्रकाश घालपाक जाय। पुलिसांक म्हणजे पुलीस कांयच सांगपाक सोदनात की एक्झॅक्ट हें प्रकरण जालें कित्याक लागून, संजिलाच्या बायलेन त्या 2 जाणांच्या मदतीन कित्याक पळोवन गेलो, कित्याक ताका कारवारच्यान मुखार खंय व्हरताली हाचेर कांयच उजवाड घालना। पूण संजील कुडचडकरान गोमंतक न्यूज पेपरा कडेन उलयतना सांगलां की आपल्याक हांगच्यान कारवार व्हेलो, कारवार देंवयलो आनी आपली बायल आयली आनी ताणें आपल्याक काही पेपराचेर सायन मारपाक लायली। पूण आपणें तिका सांगलें की आपल्याक जो पर्यंत गोंया पावना आपूण खंयच सायन मारपाचो ना अशें ताणें सांगिल्लें आसा। आनीक एक प्रॉपर्टीचेर ताणें मुद्दो मुखार हाडिल्लो आसा आनी ताका लागून हें सगळें प्रकरण जालां अशें ताणें सांगलें आसा। पूण पुलीस जे आसात मडगांव पुलीस हे अजून पर्यंत कांय सांगपाक शकना। सद्याक तिका 7 दिसाचो पुलीस रिमांड दिल्लो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव